साखरूय थांबली आणि कर्मचारी नाशिल्ल्यान येरादारी विभागाचे कामूय थांबलां। धारबांदोड्याच्या संजीवनी साखर कारखान्यांतली ही अवस्था। आदी हांगा दिमाखात साखर कारखानो चलतालो, तो बंद पडला। ते सुवातेर RTO ऑफिस थाटलां, पूण तेंवूय साखर कारखान्यावरीच थांबत चल्लां। धारबांदोड्या संजीवनी साखर कारखान्याचे भितोडेक सहाय्यक येरादारी खात्याचे ऑफिस थाटलां, पूण कर्मचाऱ्यांच्या उणावाक लागून ओढाताण चल्ल्या। वाहनांचे रजिस्ट्रेशन, परमिटांचे रिन्युएशनाचेर परिणाम जाला। लोकांक खेपो घालच्यो पडटात। आदीच दुकळ तेतून 13वो म्हयनो म्हणटात तशें जाला। ऑफिसांतल्या 3 कर्मचाऱ्यांची हेर विभागांनी ट्रान्सफर जाल्या। कॉन्ट्रॅक्ट बेसीचेर घेतलेल्या दोगांचे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपले। उरलो एकलो, तो मेडिकल लिव्हेर गेला। हे सगळें पळोवन लोकांच्या तोंडाची गोडीच ना जाल्या। धारबांदोडा RTO ऑफिसान गेल्लो, थंय पळोवंक गेलो तर सामकें सुसवाड पडलेलो आसा। थंयचो स्टाफ ना, कारण कांयचे जे परमनंट स्टाफ आसा ते खंय तरी एंगेज केल्ले आसा बिकॉज ऑफ ते आतां हेका लागून कितें वोटींग हेका लागून SRI लागून एंगेज जाल्ले आसा। दोन तीग जाणां ती कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस अशी आशिल्ली, तेंचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलेलो आसा आनी तांकां रिन्युअल बी आजून कोणाक दिवना। आनी सेकंडली म्हणल्यार थंय आसा ते म्हणल्यार एक डेप्युटी इन्स्पेक्टर आसा, 2 SP आसा आनी एक प्यून आसा आनी ड्रायव्हर आसा, इतले स्टाफ। पूण डेस्कार जे कितें काम करपी आसा, जे कितें लोकांची कामां तेंचे कडेन हे करता थंय कोणूच ना। ताका लागून सगळो असो लोकांची कामां आनी टायम हो बरबाद जाल्लो आसा। ताका लागून गव्हर्मेंटा कडेन तेणें परत रिमांयडर मारलेलें आसा, कितें म्हणून ती बेगीनच्या बेगीन कॉन्ट्रॅक्टाचे कोण आसात तांचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्युअल करतलो। एटलिस्ट थंय लोकांक येयल्लें तेंचे कामाची रिलॅक्सेशन मेळटलें। तर हांव गव्हर्मेंटा मिडिया मार्फत सांगूंक इच्छिता की धारबांदोडा हो रिमोट एरिया, तेंचे वेगळे पयसले लोक येता, कुळे मोले साकून येता आनी तेंची पावड व्हड जाता आनी म्हणटा मेन म्हणटा तेंची टायम वेस्टेज जाता आनी तांकां बसी येयल्या कारण तांकां खूब टायम वेस्ट जाता। ताका हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता बेगीनचे बेगीन ते स्टाफ हे करचे, धाडचे, इवन कॉन्ट्रॅक्ट कितें आसा तो रिन्युअल करचो आनी लोकांक मातशें रिलॅक्स दिवचें।